AIFF under 14 youth festival जिखपाची संद गोंयान वगडायली, पूण गोंयाक दुसरी सुवात फावो जाल्या. ह्या सर्तीन एक बरी गजाल म्हणल्यार गोंयचे 4 खेळगडे अंडर 12 आनी अंडर 13 टिमी खातीरच्या AIFF कॅम्पा खातीर पात्र थारल्या. गोंयच्या युवा खेळगड्यांक ही एक बरी संद मेळ्ळ्या. आमी ह्या फेस्टिवलाक ऑल इंडिया फुटबॉल फेस्टिवल एका सेकेंड पोजिशन आमकां गावलेलें आसा आनी भुरग्यांनी बरो परफॉर्मन्स दिल्लो आसा. आमी एका पंजाबाक मारला, मागीर मणिपुराक मारले, केरळाक मारले आनी 8 गेमी आमी जिखलेले आसा, सगळ्यो गेमी जिखलेले आसा. अंडर 12 एक गेम शेणले आनी एक ड्रॉ आनी अंडर 13 एक ड्रॉ आनी बाकी सगळ्यो जिखलेले आसा. टोटल टफ आमची गेम जाली ती दिल्लीवर पळय, तो एक गेम सगळी आमगेली, पूण एका गोल एकूच पडलो, एकूच मूव जालो तेंचो, तेंच्यांनी गोल मारलो सगळे आमचे. Okay, the 4 boys are selected from our team, all 4 from under 13 and they are called for the academy, like AIFF academy. जय हो छैया छैया सारकेली हिट बॉलिवूड पदां म्हणपी सुखविंदर सिंगान इफीन गोंयकारांची बरीच मनरिजवण केली. ताच्या कॉन्सर्टाक लोकांनी उपाट प्रतिसाद दिलो. चक दे इंडिया, चक दे, चक दे इंडिया. आप लोग आओगे कुछ करिए, नस नस मेरी खोले, कुछ करिए, कुछ करिए, कुछ करिए, नस नस मेरा कुछ करिए, कोई तो गल सुख भरिए, कोई तो करिए या मरिए, कोई तो गल सुख भरिए, कोई तो करिए या मरिए. एवरीबॉडी चक दे, चक दे इंडिया, चक दे, चक दे इंडिया. Everybody come on! तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसत जाल्यार आमच्या prudentmedia.in website वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा facebook.com/prudentmedia ह्या अकाउंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान हें खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.